vale पांगरोले घे धर पांगरो घे चाचू दवरता तूं गट चाचू दवर येता कटोले घे वॉकिंग वचून येता आनी दवर येता का पांगरो गट गायज ऐकला आवाज कोल्याचो हाय गायज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल सकाळ फुडें आयज आमी सवाय 5:00 उठून भायर सरलीं पावस तेन्नाच कमी जाला 5:00 उठलेल्या 5:00 उठून भायर येत जाल्यार पावस पडटालो रोखडो 5 मिनटांनी कमी जालो सो फटाफट भायर सरली आनी गेली तरी हांवें एका म्हटलेलें राव रे मातसो 5:30 जावनी म्हणून फाल्यां 5:30 जाल्यार कितें जालें या आनी पळयलो न्हू आवाज कोलो पयसुल्यानूच म्हाका आवाज येयल्लो कोल्या भशेन आवाज करी तुमी बीन आयकला जाल्यार कमेंट करून सांगात म्हाका कसलो आवाज येतालो तो आतां आमी मातशी फुडें वयता आनी मसाला फॅक्ट्री कडेन मे बी पळोवया उजवाड जावनी 5:30 जालीं आतां सो गायज आमी पावल्या मसाला फॅक्ट्री कडेन आनी एज युजल मसाल्याचो घमघमीत वास आयजूय बीन अळमीत केलें दिसता मसाला फॅक्ट्रीन आय मीन मसालो केला आसता तो अळम्याचो वास चिकनाचो वास घमघमीत वास येता मुद्दम तुमी मसालो घेयात केन्ना सुर्या मसाला चिकन मसाला मटन मसाला मेळटा चिकन मसाला आसा पळय तो बरो आसता सामको बेस्ट आमी हाडटात तो केन्ना चिकनाक मागीर रोस करपाक सुद्दां गरम मसाला यूज करता गरम मसाला ना चिकन हय तो चिकन मसाला यूज करता रोस करपाक बरो स्वाद येता सामको टेस्टी आजून काळोख आसा काळोख 5:30 जाली काळोख आसा आजुनूय ही मदीं लायट पडटा खांब्याची सो मातसो उजवाड मेळटा आमकां आनी गरमी जावपाक लागली एक वाटेन हांगसरल्यान परतले म्हणटकीर गरमी जावपाकूच लागता आनी तुमी आयकलो न्हू आवाज कोल्याचो हो हो म्हाका सामको म्हाका पयलींच आवाज येयलो पयस आशिल्लें न्हू तेन्नाच हांवें आवाज आयकलेलो आय थॉट की कुत्रे बित्रे आसतले पूण लागीं पावता पावता थंय फुड्यानूच आवाज येवपाक लागलो कोलो रडटा तो कोलोच न्हू तो कुत्रो सो गायज आतां येतना सुद्दां आयकला हांवें आवाज परत पूण आतां मातसो रानान पयस आयकपाक गेलो उदक सामको तेंकोन आयकपाक येतालो आनी कुत्री भोंकता कोलोच तो कोलो रडटालो कोलो रानान सगळें रानूच ती हांगा सो सकाळीं आमी गेल्लीं आयज बेगीन 5:00 हरशीं हांव 5:00 अलार्म लायता 5:00 उठलें
मागीर तोय उठलो सो बेगीन भायर सरली रोखडीच सवायपाचां तुमी टायम पळयला आसतलो 5-10 कितें जाली तेन्ना आमी हांगा भायर येवन बसलीं 5 हांवें शूज बीन घातले आनी सवायपाचांक आनी हेका म्हटलें मातशें रावया रे म्हटल्यार ना पयलीं 5-8 जाल्लीं मागीर हांगा येवन आमी शूज बीन घालता म्हटल्यार 5-10 जालीं हेका म्हटलें मातशें रावया एक 5-20 जावनी म्हटलें कित्याक काय म्हणपा लागलो या म्हणपा लागलो सो आमी गेलीं दोगांय आनी आवाज कोलोच दिसता म्हाका कोलोच आसतलो चड करून रडटा दिसता ते हांवें फर्स्ट टायम आयकला हांवें केन्ना असो आवाजूच आयकोना कोलो कसो रडटा तोय म्हाका खबर ना ते टीव्हीन मात असलो सेम आवाज हांवें टीव्हीन सिरियलांनी बीन ते हॉन्टेड अशें कितें दाखयता पळय ते पूनम की रात तेन्ना ते करून आवाज करता सेम तसोच आवाज करतालो तो आनी हांवें पयसुल्ल्यानूच म्हाका आयकपाक गेल्लें पूण हांवें एका म्हणोना की आवाज येता रे कसलो आमकां कुत्री बीन आसतली म्हटलें आनी ओगीर जालें मागीर जशी जशी आमी त्या टनल कसो जाता तो झाडांचो थंय पावत येतनाच अकस्मात सामको तेकोनूच आवाज येवपाक लागलो आनी घोवाचें म्हाजें सामको ताळो सुद्दां सुकलो हांव तेका पळयतां तेजें रिएक्शन पळयलें सामको म्हाका हांसपा येवपा लागलें म्हाका कळ्ळें कोलो म्हणून पूण हांव ओगीर जालें पळोवया म्हणलें मागीर फुडें पावतकीर हांवें भिलो रे म्हणून म्हाजी ओगीर पळोवया बडबड करता तें म्हणपा लागलें हांव ओगीर जालें मागीर सो येयलीं पळय आतां आमकां 4 ऑप्शन आसा वॉकिंगेक वचपा आनी आमी आतां ह्या दिसांनी मातशें वयता आमी वॉकिंगेक हरशीं आमी पावसान वचनाशिल्लीं अशी मे म्हयन्यांत थंडे दीस चालू जाली म्हणटकीर वयताले आमी आनी अंदू आमी आतां वॉकिंग मातशी करुया म्हटलें म्हाजी बीन मान मातशी मानेक लागून म्हाका घुंवळ बीन येता सो मातशें हेल्थाचेर मातशें हें करपाक जाय न्हू सो हो ही एक वाट जाली जी फर्स्ट आमी वयतालीं फर्स्ट आमी तेवटेन वचनाशिल्लीं फर्स्ट आमी वयतालीं वॉटरफॉला सायडीन आतां 4 वाटी आसा एक वाट वॉटरफॉल एक फोंड्या वयता ती आमी वयता ती आतां मागीर एक प्रियोळा ते सायडीच्यान आनी एक अशी वयर सावयवेरें ते सायडीच्यान सो 4य वाटी आमी टेस्ट केल्ल्यो आसात तुमकां सांगता एक्सपिरियन्स म्हाजो एक वाटेन सो हे सायडीन आमी 4:45 सुद्दां उठोन गेल्लीं आसा वॉटरफॉला सायडीन 4:45 उठोन आमी वयतालीं आनी एक दीस अशीच गेली आनी 5:30 जाली आमकां सारकी वॉकिंग करून येता म्हटल्यार देवती आसा टर्न कशें टर्न आसा सगळें आनी रान आनी पळयत जाल्यार भरपूर जनावरांचो चलता तो आवाज येवपाक लागलो भरपूर जनावरां असो ग्रुपूच कसो आनी सामको तेकोन असो रस्तो मेन आनी रस्त्या सायडीनूच सगळें जंगल तें आनी जंगलांतल्यान अशी रानांतल्यान ती चडाव चडटात वयर मे बी दुकरां आसपाक शकता म्हाका कांय आयडिया ना सो तेन्ना कांय दिश्टी पडना हांव पळयतां अशें करून कोण काय म्हणून पूण सामको पत्र्यान चलता तो आवाज येतालो मे म्हयन्याची गजाली मागीर तें जालें तरी आमी थंयच्यानूच वचपाक लागलीं मागीर एक दीस आमी अशी वचपाक लागलीं त्या रस्त्यान मेन फोंड्या वयता त्या मागीर फोंड्या वयता त्या रस्त्यान वयता थोडे दीस गेले मे म्हयन्याचे दीस एक दीस कितें जालें अशीच 5:15 कितें जाल्ली आसतली 5:30 आनी गेलीं एज युजल आमी त्या मसाला फॅक्टरी कडल्यान टर्न मारून येतालीं सो वयतना कितें जालें सांगता गोरवां आशिल्लीं भरपूर थंय मदींच तो टर्न हें स्पीड ब्रेकर आसा थंय ते काडले म्हणटकीर सगळी लायट उजवाड थंय सो थंय खूब गोरवां बसलेलीं आशिल्लीं आनी आमी गेलीं आनी येतना पळयत जाल्यार सगळीं गोरवां सकयल्यान वयर धांवोन येता वॉटरफॉलाक हितून थंय सकयल असो व्हाळ आसा दिसता तो व्हाळा कडल्यान ती वयर येवपाक लागली धांवोन म्हणल्यार कितें जालें सामकें शांत जालें जी गोरवां सगळीं गेलीं पळय सामकें थंड कांयच आवाज ना कांय ना म्हणल्यार कितें तरी जालें अकस्मात हेंकां धांवपाक आनी आमी ते काळखान मागीर एंटर जालीं येवपाक भितर ते टनल सगळीं झाडांनी सगळें टनल सगळें आनी लायट ना कांय ना थंय आनी मातसो असो दीस जायत येयल्लो आनी हांव म्हणटा हेका आरे कितें जालें गवो बीन ना मरे अशें म्हटलें तो दिसता आमी गेल्लीं तेन्ना आमच्या फाटल्यान तो सकयल उदक पिवपा लागून सकयल गेला आसतलो व्हाळार आनी तो येतालो आनी तो थंय रावन आमकां पळयता सामको तेकोनूच असो रस्तो आनी रस्त्यार सामको अशी मातशी बेश्टी अशी झाडां आसा सुकलेलीं आनी तो ते सायडीन आमकां पळयता असो रावन आनी अकस्मात हांव म्हणटा थंय आसा गवो बीन ना मरे अशें म्हणटना हेवटेन लक्ष गेलें म्हाजें पयलें येदो मोठो सणसणीत गवो उदक पिवोन तो येतालो दिसता आनी तो रावला आनी आमकां पळयता आनी आमी धांव दोगांय सामको हो म्हाका सांडून धांव सामको रस्त्यान आनी तेन्नाच्यान आमी तो रस्तो बंद केलो वचपाचो भंय दिसपाक लागलो आनी तेजे पयलीं इन्सिडेंट जालो कोणाची तरी गाडी खंय तेणें स्विफ्ट कोणाची तरी फोडली खंय म्हटल्यार तो धांवोन येतालो दिसता रस्तो क्रॉस करपाक दुसरो ती गाडी येयली आसतली तेजी म्हणून चूक ना आनी तो रस्तो बंद केलो मागीर आमी वचपाक लागलीं वयल्या रस्त्यान ह्या वयर केरी आल्ला वयता त्या रस्त्यान हो सगळो चडाव काडून आमच्यांनी जायना जालो सामकी खरस मारपाक लागली आनी येतना ब्रेक मारीत येवचो पडटालो कित्याक सगळी देवतीर एक तर धांवोन येवचें पडटा ना जाल्यार तूं स्लो चलत येत जाल्यार सामकें पांय भरोन येता धोपरांनी
सो हांगासर आमी एक 5-6 दीस गेलीं आसतलीं वयर चडाकडून भरपूर वयर आनी सगळो काळोख लायट ना सारकी कांय ना आनी डेंजर रिस्की कशें हांगाय बीन गवेरेडे आसपाक शकता आनी रान सगळें हेवटेन जाल्यार सामकें रिस्की भंय दिसता म्हाका जाल्यार मागीर तेवटेन थोडे दीस गेले आनी तें बंद केलें मागीर प्रियोच्या त्या रस्त्यान गेलीं त्या रस्त्यान पळयत जाल्यार सगळीं कुत्रीच आंगार येवपाक लागलीं सगळ्या फुडें वयता वयता थंय आंगार कुत्री भोगता मागीर बडी घेवन वयची पडटा आमी तोय रस्तो बंद केलो मागीर फायनली आमी आतां परत ह्याच रस्त्यान वयता जो आतां आमी वयता त्या मेन जो फोंडा वयता त्या आतां म्हटलें आसूं कितें जाता तें जावं म्हूण आतां होच रस्तो धरला आमी व्हडलेशें कांय ना डेंजर फक्त गवर एड्याक एक पळोवचें पडटा आनी हो आतां कोलो आनी एक लागला फाटीं आमच्या हरशीं जाल्यार आनी एक दीस आमकां अजगर सुद्दां मेळ्ळो आसा वाटेर अजगर क्रॉस करतालो वाट तेंची म्हणून चूक ना ते तांकां कितें खावपाक तांकां कितें आसतलें तेंच्या रानान कांय मेळना म्हणटा ते रस्त्यार येता आनी आमकां दिसता कितें ते आमकां भिष्णोवपाक येता आनी कितें अशें पूण घोव म्हाजो सॉलीड विल्लो आयज आतां फाल्यां पळोवया कितें म्हणटा तो फाल्यां ते मे बी बेगीन उठपाना 5:30 या म्हणटलो तुगे खेळ सोंपना न्हू स्कुलान युनिफॉर्म घातलो तरी खेळ सोंपन तुगेलो पॅक्टर आनी पॅक्टर करून आयज वयता स्कुलान आफ्टर अबाउट 8 days हय लास्ट तो गेल्लो लास्ट मंडे आनी आयज आसा ट्यूजडे लास्ट मंडे तो बीन गेल्लो तेजो बर्थडे सेलिब्रेट केल्लो होम बीन घातलेलो तुमी पयला आसतलो व्लॉग तो आनी मागीर हेच्याक दुसऱ्या दिसा त्या दिसा जोर येयल्लो तेका येवन मागीर आनी हांवूय बीन डॉक्टरा कडेन गेल्लें मागीर तेका म्हाजो ब्रदर इन लॉ घेवन येयलो घरा मागीर येवन पळयत जाल्यार हो मातसो आंग गरम आनी ओग्गी थंड कांय हें करीन जालो रिस्पॉन्स सो 3 दीस उरलो मंगार बुधवार बिरेस्तार दवरलो घरा फ्रायडे पावसाक लागून सुटी दिली सॅटर्डे तांकां ऑफ संडे ऑफ सो मंडे आमी काल भायर सरलीं सकाळीं एज युजल आमकां खबर ना कांयच आनी संडेक तेंचें हें आशिल्लें एकादशीची वारी आशिल्ली तेकाय बीन तेका हांवें धाडूना बिकॉज म्हाकाय बीन बरें नाशिल्लें म्हाकाय बीन घोळ येताली जायनाशिल्लें म्हाजे कडेन सो संडे आमकां कांय खबर ना आनी टिचरींग ग्रुपान सुद्दां कांय मेसेज घालूना की हॉलिडे आसा म्हणून मंडे आनी आमी भायर सरोन गेलीं आनी स्कुला कडेन वचत जाल्यार भुरगीं कोण ना मागीर रावली मागीर कोणी तरी एक वाटेर एकटी पेरंट वयताली कामाक सो तिणें म्हाका सांगलें की आयज हॉलिडे आसा मागीर परत घरा येयलीं सो तेकाय बीन वचपाचो कांय मुडूच नाशिल्लो आनी आतां तो भायर सरला बरे भशेन आनी म्हाका सांगलें तेणें आपल्याक ती व्हडली गाडी काडून दी येता तेन्ना आनी आतां ट्रॅक्टर घेवन बसला सो आतां पायता पावस कमी जाला चल या मरे आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात म्हाका आनी व्हिडिओ जर आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात प्लीज चॅनल म्हाजें सबस्क्रायब करात बाय